सांखळेंत बिजनेस करपी लोकांचेर आसा। हांवें कित्याक म्हटलें, कारण सांखळेंत रावपी सगळे रहिवासी आसतले आनी बिजनेस करपी लोक सांखळी जर चड ब्युटिफाय जर केली जाल्यार आमच्या रियल इस्टेटचो आनी फ्लॅटांचो रेट प्रसाद आनीक मातसो वाडटलो। ऑफकोर्स इट इज ट्रू, आमी केन्ना म्हणटात सांखळी जर ब्युटिफूल आसत जाल्यार थंयसरले आसपी कन्स्ट्रक्शन रेट किंवा फ्लॅट जावपी लोक आनीक मोठ्या प्रमाणान खंय बरें हांगासर रावपी म्हणजे पणजेंतले रेट्स आमकां हांगा मेळपाक शकता, बट ते केन्ना ती सिटी तितकीच ब्युटिफूल आसपाक जाय आनी ती सिटी तितकीच आमी जाका म्हणटा हेल्थी एनवायरमेंट आसप गरजेचें आसा। आतां हेल्थी एनवायरमेंट केन्ना आसतलो आमी जर प्रॉपर सिवेज ही जर त्या सिवेज पॅकेटान सिवेज पंपा पर्यंत गेली जाल्यारच आसतलो, ताका प्रॉपर ड्रेनेज आमी जर फॉलो केली जाल्यारच आसतलें। कचरो जो आमी उडयता तो वेवस्थीत रित्या म्युन्सिपाल्टीन कलेक्ट केलो, आमी जर रस्त्यार व्हरून उडयलो आनी ती घाण परिसरांत जावपाक लागली, हांव मुद्दामून थोड्या शहरांनी हांव परत परत उडयता की तुमी रस्त्यार हाडून उडयता तरी कित्याक काय म्हणून, अरे म्युन्सिपाल्टी कडेन दियात ते व्हरतले, कसलोय कचरो आसूं न्ही। हांवें सरळ म्हटलां तुमचे कपडे जाल्यार व्हरता, तुमचे कागदाय जाल्यार व्हरता आनी तुमी खरकटे जाल्यार व्हरता म्हणटाले, पूण तो म्युन्सिपाल्टी कडेन दियात, तो रस्त्यार व्हरू नाका। कारण हे शहर स्वच्छ आनी सुंदर शहर दवरपाचें काम हें आमचें सगळ्यांचें आसा। आनी ताकाच लागून आमी तशें म्हटलेलें की हेका एड ऑन करता आसतना एक विसरलो की आमचो यशवंत मार्ग फाटल्यान बसला, वन ऑफ द ब्युटिफूल प्रोजेक्ट म्हणजे जवळपास आमी 18 कोटी रुपया म्हणून हारवळ्यांतले रुद्रेश्वर देवस्थानूय ब्युटिफाय करता। अगेन म्युन्सिपल एरिया घडे कदाचित 2012तल्या इलेक्शनाक म्हजो स्लोगन आशिल्लो, हांव मुद्दामून सांगता, इट इज अ हरीत हरवळे विकसीत बिर्डी आनी सुंदर सांखळी। म्हणजे आज ते हरीत हरवळे जावपाक लागलेले आसा, विकसीत बिर्डी जावपाच्या वाटेर आसा, म्हणजे ऑलमोस्ट जाल्या, कारण तिका आमी आमोड्यांतल्यान कनेक्टिविटी दिल्या उपरांत आयज तिजो आनिकूय विकसीत बिर्डी जावपाक लागल्या आनी सुंदर सांखळी हे आमी जाता आसतना आमकां पळयता। म्हणून म्हाका दिसता म्हणजे ओवरऑल हांव कितल्या कोटीचे प्रोजेक्ट तितून वचना, द क्रोर्स ऑफ रुपीज वी हॅव स्पेंड काडून जर पळयशात, म्हणजे राधाकृष्णाच्या देवळाचें ब्युटिफिकेशन बिहाफ ऑफ द गव्हर्मेंट आमी केलें, कित्याक केलें तर सिटीचें ब्युटिफिकेशन आनी वाडूंक जाय म्हणून। आज हारवळ्यांतलें ब्युटिफिकेशन आमी कित्याक करता, हांगासर खूब मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्ट आमी हांगा येवपाक जाय म्हणून। सांखळेंत फोर्ट आसा हें कोणाक खबरूय नाशिल्लें, थोड्या दिसांनी ताचें उक्तावण म्हणजे आनंदाचें जशें ड्रीम प्रोजेक्ट तो आनंद सांगता तो एक, आनी आमचो लाकडी पूल तो बांदल्या शिवाय तुका थारो नासलो। एनी हांव 2दा कावन्सिलर तुमी केल्या उपरांत आमी ते दोनूय प्रोजेक्ट ताचे पुराय करपाक शकले।